गुड आफ्टरनून माय यूट्यूब फॅमिली. केशाय सोगली हाय न्हू बरी, आमी हाय बरी. आज ब्लॉग स्टार्ट कोत्ताले हांव. आतां हांव लंच कोत्ता, दाखयता तुमकां हांव आयज कितें खात तें. ओके, हांव खाता रायस, भेंड्या कोडी केलेली आनी चिकन आनी थोडेशे मशरूम घेयला. म्हाका तितले लायक जायना बट इल्ले घेयला हे. आनी छोले आनी वॉटरमेलन टॅग. बाथटब के अंदर पानी भर के बैठ जाइए, कम से कम 4 घंटे बैठ. हाय माय यूट्यूब फॅमिली. आतां मेळटा तुमकां जेवण तितले शूट केले न्हू हांवें. बाबा आसता म्हाका तितले शूट केले न्हू. तेजे उपरांत हांव मागीर मार्केटान बी गेलेले, थिंगा कांय शूट करूं ना. ओके, सो समथें आतां मेळटा तुमकां. आतां हांव तिरस्पी कोण झाड पडलेले. ओके, आनी वेलचे तुमकडे आयज हें शेअर करतलो. मिल्क शेक केलो तेणें कामाचेर. ओके, रेसबेरी एंड वनिला मिल्क शेक. सो हे तेगेले क्लिप, क्विक एंड इजी. ओके, हाय फ्रेंड्स, कशें आहाय सगलीं? बरें आहाय न्हू? सो आयज हांव हें केल्लो रेसबेरी आनी वनिला मिल्क शेक. सारको क्विक आनी इजी आनी सिंपल. सो हें तुमकां दाखयता. आनी तुमी करा, तुमी हाय आनी म्हाका सांगाय केसो लागत तो. बट हांवें केल्लो विदावट शुगर बिकॉज ताका ऑलरेडी सगळें स्वीटनस आसता. सो लायक शुगर घालपाक गरज ना. इफ तुमकां आनी स्वीट जाय जाल्यार शुगर घालपाक जाता. ओके, सो हे तुमीच हे आनी म्हाका सांगाय केसो आहा तो. ट्राय कराय आनी सगळीं बरी आहाय न्हू तुमी? हांव बरो आहा. सो चोया तुमी. ओके, हे गायस, चोय ब्लेंडर घेयला पयलीं. दूध, वनिला एसेन्स, एक रेसबेरी आयस्क्रीम, एक सोरबेते आनी कॅजू नट्स. सो आतां हांव कोत्ता सारकें क्विक आनी इजी रेसबेरी एंड वनिला मिल्क शेक. ओके, सो पयलीं हांव घातलो वनिला एसेन्स घालो, मागीर कॅजू नट आनी चोय रेसबेरी आयस्क्रीम घालय तुमी. बट एक्चुअली सोरबेत बट विदाउट डेरी. ओके, लायक दूध नासतना कोत्ताय ती आनी मिल्क. तें जालें. सो गायसांचें गायलें तो ब्लेंडर चालू मारता. कुरू कुरू. चलो, ते वखद मातशे नट्स आहाय ते बारीक जावपा जाय आनी ते मिक्स जावपा जाय. जालो सिंपल रेसबेरी आनी वनिला मिल्क शेक रेडी. आनी हांवें घेयले हेचे ड्रायड रेसबेरी सुकयलेल्यो जस्ट फॉर गार्निश ऑन टॉप. तुमकां हें जाल्यार घालपाचें, नाजाल्यार कांय नाका. ओके, इट्स अप टू यू. तुमकां आनी तीख जाय जाल्यार आनी थोडी आयस्क्रीम घालून वता तुमच्यान. सो नो प्रॉब्लम. सो माय यूट्यूब फॅमिली, आयज इतलें कांय शूट करूं ना. ओके, सो हांव हिंगा व्हिडिओ एंड कोत्ता. तुमकां आमचो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक, शेअर, सबस्क्रायब टू आवर यूट्यूब चॅनल. Love you all. Bye. Thanks for watching. God bless you all. And always keep supporting us.